काय प्रोसेस आमी कंप्लेंट फायल करून येयले गांवकार तिवी कोमुनिदाद गांवकाराचे आनी विलेजराचे तेंचे नांवान की व्हडलो फ्रॉड केला म्हण तिवी कोमुनिदाद मॅनेजींग कमिटी मेंबर आनी इस्क्रिवांव आशिल्लो तो फ्रॉड केला ते जमीन 2 लाख स्क्वेअर मिटर्स ते मायर इन्स्टिट्यूट आसा तांकां दिवपाक तेज पासत आमी कंप्लेंट दिवपाक येयले रोखडें मिटींग जालें तेन्ना 25 तारखेर फेब्रुवारीचे हे लोकांनी टायप्ड मिनट्स धाडले पयले पाटी हांवें आयकलां की अप्रुवल येच न्ही पयले कोण इस्क्रिवांव टायप्ड मिनट्स धाडटा केन्ना आयकलो ना कित्याक अप्रुवल येतरी मागीर धाडटात पूण येच न्ही पयले कॉपी माग केले म्हूण ते आमकां बरें पडलें हे टायप कॉपी आसा आनी एक टायप कॉपीन कांय बरयलो ना कित रेट आसतलो आनी ते 5 कोटी डिपॉझीट घेवपा म्हूण ना तेचेर फकत म्हणलां अप्रूव्ड टू ग्रांट द लँड कित्याक ते सरकारा फुडें वयता आनी सरकारा वयता तेन्ना सरकार मागीर मार्केट रेट पळयता कित्याक सरकार कबूल मार्केट रेट पळोवपा सरकारान एक स्टेटमेंट केल्लो हायकोर्टान 1991 केसीन मायकल चार्ल्स डिसोजान वी वील विदाउट ऑक्शन दिता आसतना वी वील गीव मार्केट रेट अश्युरन्स दिलो हायकोर्टान सो आतां सरकारान फाटीं वचूंक जायना उपरांत कितें जालां हें सगळें जातरी हे लोकांनी ते मायर इन्स्टिट्यूटान हे IPBक धाडली ऑफिशियल कॉपी आमकां थिंग IPB सोन मेळ्ळी RTI कॉपी आनी हें चेपॉयन हँड रिटन मॅन्युप्युलेट करून रेकॉर्ड सरकाराक धाडले आतां मॅन्युप्युलेशन कितें तें तूं पळय हें बरें करून बरयलां तुमकां कोणाक हें वाचूं येत जाल्यार हांव तुका 1000 रुपया प्रायज दितलो हें चूक पळय कितको बरयलां वाचूंक येना हांव नेणा कोणाक वाचूं येतलें तें आतां दिता हांव तुमकां 1000 म्हूण जाचना आनी फ्रॉड कितें तें चोय तूं आतां हें सगळें जायन हें झिगझॅग जायन सडनली बरें दुसऱ्या हँडरायटिंगान आतां हिंगा कोण चेपयता 12 रुपीज 50 पैसा प्रेस घाता 5 कोटी डिपॉझीट घाता हें पळय आनी हें सगळें पळय हेजेरीन तुका हँडरायटींग एक्सपर्ट नाका सायंटिस्ट नाका हें पळोवन तुका कळटा ही फ्रॉड कितको केलें तें आनी हें सरकाराक धाडलें रेवेन्यू डिपार्टमेंटाक धाडलें आनी हें आमी रेवेन्यू डिपार्टमेंटाक काडून हाडलें अंडर RTI आनी हें तें फ्रॉड सरकाराक हे फायलीचे पासून आसा ती जमनीची रेट 3000 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर आनी हांव म्हणलां 600 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर बिकम्स 600 मिलियन रुपीज आनी 12 रुपीज 50 पैसा म्हणल्यार 5 crore जाता तूं एक आनी तीन चोय कोमुनिदाद प्रेसिडेंट टायप्ड मिटिंगा म्हणटा टायप मिनट्सां म्हणटा की लोकांक बेस्ट प्रायस मेळटलो कोमुनिदादाक फायदो जातलो अशें करून कितको फायदो कोणागे बोर्डसान पयशे गेले कोणे पयशे हायले आमी नेनात आमी कंप्लेंट घायल्या हे लोकांनी फ्रॉड केला आनीक एक आमी आउट ऑफ कॉशन एक हेंय घायलां प्रेसिडेंटान अटॉर्नीन नाल्यार ट्रेजरर नाल्यार इस्क्रिवान हें हातीन तेगे हातीन बरयलें म्हूण आमी नेनात म्हणलां कोण बरयलें कित्याक तूं जाणा थर्ड पार्टी फॉर्जरी इज नॉट प्रूव्ड बट यूजिंग फॉर्ज्ड डॉक्युमेंट नोईंग इट इज फॉर्ज्ड दॅट इज अनदर ऑफेन्स देखून तोय सेक्शन 474 लायला आमी सिन्स दीस इज बिफोर 1 जुलय 2024 IPC लागता सो वी हॅव यूज्ड IPC सेक्शन्स फॉर चीटिंग 420 for forgery 468 and 474 for knowingly using document which you know is false and read with 34 कितें सगळे आहात ते so this is what we have asked for registration of FIR and prosecution of these people separately तुका हांवें सांगता आमी representation दवरला रेडी आमी फकत फायनल करतात आतां गांवकार आसात ते सरकारा फुडें पिटिशन करतले हें सगळें 14 केलें म्हूण तें रिवोक करपाचें
आनी सरकाराक पासून आनीक एक सांगतलो तेन्ना तुका सेपरेट प्रेस काडटलो ते ग्रावंड्स कितें ते आनी सरकार आयकना जाल्यार आमी हायकोर्टान वयतले. सो आतां सद्या एक फर्स्ट स्टेप आमचो कित्याक फकत गांवकार न्ही सगळे विलेजर आनी गोंयकार पासून आहात ते सगळे बेजार जाले अशें करून फुकट दितात म्हण. माय सिंपल क्वेश्चन इज दिता आसतना उणी कोत्ता आसतना केसलो जस्टिफिकेशन आसा, केसलो रिजन आहा, वॉट इज स्पेशल केस. गरीब मनीस तुका गरीब जाल्यार तुवें इन्स्टिट्यूशन रन करूंक येना. तुका तूं कितले कोटेन क्वेश्चन घाता तुका सांगता कितले ते IP बीन कितले गायले जाणा सो मेनी हंड्रेड्स ऑफ क्रोर्स गायलोले आनी थिंगा तुका इतले पयशे आहा जाल्यार करपाक म्हणल्यार तुका पयशे आहात जमीन घेवपाक. तूं चॅरिटी करूं येना हिंगा. सो आमी गायला सगळे आनी आमी हें सांगला पासून तुमी हाडटा ते इन्स्टिट्यूशन तुमगे चलयतात आनी हें सगळें करतात तुमी. सो देखून हो FIR डिमांड केला. इफ द पुलीस डोंट रजिस्टर FIR we will take action in court of law. We will even ask for action against the PI. आता PN कितें हाडलो FIR घालता ना तें वाचून पडटलो. He will have to examine it and then he will have to definitely they म्हणनात ते but they have to consult their bosses and they will have to file they'll have to register FIR. They have to register. Yeah. I'm not dependent on FIR for quashing the thing. Remember one thing. Third party तुगे बाटू चोरले जाल्यार you have to separately file proceedings to quash that sale deed or quash that transfer or quash the document by which your property got transferred to somebody else. These separate astoli amchi. But FIR part is separate because we have to put this fear of law in the minds of all these people who are sitting in the comunidad, including the escrivão, that you cannot play the fool and you cannot deprive comunidad members of their due share, their rights and their money. सगळे ड्राफ्टिंग डॉक्युमेंट्स बद्दल कितें दिसता इट विल बी रिवोक It has to be revoked. Even if there is highest manner of pressure, it will not withstand in court of law in my view. And we will go for that. I'm not sure, but I've heard the escrivão has resigned. I'm no. Don't. Or he I'm told that's right. That was the escrivão at that time. He is transferred, and I'm told that the current escrivão who's there is a retired man brought back. But I have named that escrivão, and that escrivão's name. I'll tell you the name of this thing. The accused whom we have named here is one Miguel Caitan Siqueira, president, James D'Souza, attorney, Jocelyn Pereira, treasurer, and Pranav M. Parsegao, escrivão. So, but this is the names because they appear on the record. So now there are comunidad election. Will this FIR have an impact on this current managing committee? See, there are two parts of it. They may not be debarred instantly from contesting the election, but we could move proceedings for their for their removal, and they should not hold the post again. One is, should they come back again, they will still be liable. And number two, even if they don't come back again, they are unworthy to hold that post, and therefore we can ask for their debarring for 9 years. And anyway, we will also seek from the High Court appropriate reliefs against them individually.